पिगांवकर हांगा 27 ऑगस्ट 2024 आनंद अपटाउनान प्लॉट घेतलेलो आनी परमिशना खातीर एप्लाय केल्ले. PDAन इमिजिएट दिले, हेल्थान इलेक्ट्रिसिटीन सगळ्यांनी इमिजिएट दिले आनी पंचायतीन आमी डिसेंबर 4, 2024 इन्वर्ट केल्ली फायल. 15 महिने जाले आमकां, म्हणजे आमकां सतयली, दिवकूच ना लायसन्स, हें हाड तें हाड करून. मागीर आमी रीट पेटिशन फायल केलें कोर्टान, बॉम्बे हायकोर्टान फायल केलें आनी आतां 15 महिन्यांनी आयज आमकां मॅडम पॉलीन आनी डेप्युटी सरपंच सर तुळशीदास नायकान आज म्हाका 15 महिन्यांनी आयज लायसन्स हँड ओवर केला. सो तांकां हांव थँक्स म्हणटा आनी स्पेशल थँक्स टू आनंद बोस सर, ताणें आमकां खूब मदत केली. कितें अशें रिजन्स अशें तुमकां समजना? काय खबर ना, आमकां काय खबर ना. आमी जस्ट वयताली येताली, आमकां काय खबर ना रिजन कितें तें. पण तुम्ही आता 15 महिने काढले, आता यो वस तुमकां काढूंक लायले. ते जाल्यार एक लायसन्स लागला. लायसन्स जाला कसले लायसन्स आशिल्ले? कन्स्ट्रक्शन, हाऊस कन्स्ट्रक्शन. हय. आनी कितें रिजन सांगताले तुमी गेलेले फॉर? ना मेळटले. कितें मेळटले ते आतां? लायसन्स मेळटले आनी कितें? लायसन्स दिले न्ही आमकां आयज ती. ना तेन्ना मेळटले म्हणटाले. हय तशेंच सांगताले न्ही, सारकें क्लियर काय सांगनासले तशें. आनी आतां आमी रीट पेटिशन फायल केल्ले बॉम्बे हायकोर्टान पळय, ते आतां हांव विड्रॉ करतलें. सो म्हाका लायसन्स मेळ्ळें न्ही, सो हांव विड्रॉ करतलें आतां. आसता हेंची सगळ्यात फामाद जाल्ले आसा. हे गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वाली सगळे आहा ते फामाद जाल्ले आसा. तेणी लोकांक कशें एक वर्साची फायल मिटिंगी घालनासतना दवरलेली आसा. आतां आमी जेन्ना एजेंडा काडलो, पयलो एजेंडा ह्या दोगांकय दिलो. एजेंडा जेन्ना पळय सेक्रेटरीन काडलो, पयलो एजेंडा हेणी रोखडोच सांजचो तो व्हायरल केलो. पळया सगळे बिल्डरांची फायली येयल्या, सगळे हें केलं. अरे सेक्रेटरीचो तो कायदो मरे दिवपाचो, हेजेर घालपाचो. तूं यो मरे मिटिंगेक आनी तूं पास करप ना पास करप तें तुजें काम. कोण इलेक्टेड मेंबराचें तुमी सोशल मिडियाचेर घालता, सोशल मिडियान आमचे बॉडीचें नांव पिड्यार करता. पळया ते बिल्डरांचे सगळे येयला म्हणून दाखयता सोशल मिडियाचेर. हे आमी 4 वर्सां तुमी आसतना, आमी ओपोजिशन आसतना कांय करूना केन्ना. कित्याक तुमी बिल्डराचे फायल्योच घालिनाशिल्ले एजेंडाचेर. तुमी एनी आधारा घालून पास करताले, ते कोणाक कळपाक दिनाशिल्ले. एटलीस्ट आमी आतां येवन फायली तरी घालून सगळे हेजेर एजेंडाचेर आमी पास तरी करता आनी तुमकां आपयता डिस्कशनाक यो म्हणून. तुमकां तें नाका. आनी काल तेणें कितें केलां, 22 तारखेर मिटींग आशिल्ली न्हू. आतां डायरेक्टर आनी BDO सांगता की तांकां विदीन 3 days दी म्हणून सांगता सेक्रेटरी डेमिंग प्रोविजनाचेर. आनी हे सांगता 15 महिने आडयलेले. हे सांगता दोगी डेरिक आनी गिरीश पिल्ले सांगता डायरेक्टर आनी एका BDOक तेणी कंप्लेन घातला की ही मिटींग जावपाक दिवची न्हू म्हणून. कंप्लेन घातला. कित्याक हे सारकें ना म्हणून. कोर्टान आसा, हें आसा, तें आसा. कोर्टान कोण आसा? पुरवांकरा आसा. पुरवांकरा कोण तरी एकटा RTI एक्टिव्हिस्ट कोर्टान गेला. कितें म्हणून गेला? थंय 2.5 कोटी हेणी अफरातफर केल्या. कोणे? गिरीश पिल्ले, ऑरवील वालीस आनी डेरेक वालीस. 2.5 कोटी पुरवांकरा कडेन अफरातफर केल्या. हेंचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून. हे सांगता कितें, ते फायल दिवची न्हू म्हणून, ती पास करची न्हू म्हणून. आतां बिल्डराची आमी फायल चॅक करतले. तुमी येया मरे, तुमी बसात. तुमी सांगता कितें, पयलीं तांकां 15 महिने दिनात आनी जेन्ना आमी मिटिंगेन घालता तुमी सांगता ते दिवचे न्हू म्हणून. लोकांक तुमी सांगपाकच सोदतात. तुमकां जे पळय कितें प्रसाद पडनाशिल्लो, तुमकां दक्षिण पडपाक तो पडना म्हणून तुमी त्यो लोकांचे आडयतात. प्लॉट पळय आसा न्हू हे अपटाउनान, कोणाचोच कांय इश्यू ना. कित्याक तांकां सगळ्यांची परमिशन दिल्ली आसा. हांगा कांय इश्यू ना म्हणून तर तेणी हे पोर्टलाक ऑक्युपन्सी दिली मरे. इश्यू ना. इश्यू आसल्यार तुमी अरे तेजो जर बिल्डराचो इश्यू आसल्यार हे लोकांक कित्याक सदयतात? सो हांकां सगळ्यांक हे आमी आज कित्याक केलां, सगळ्यांनी जितल्या लोकांनी कोणाले पळय सिंगल ड्वेलिंग आसा, कितें आसा, तुमी येयात. तुमी एलिजिबल जर आसा न्हू, आमी कांयच तुमकां हॅरेसमेंट करता आसतना मिटिंगेक घालतले आनी तुमचे इमिजिएट कर दितले. पण 15 महिने सगळे जो पळय एजेंडा पळय सेक्रेटरीचें काम कितें आसता, जो एजेंडा फाटल्या 2.5 महिन्यांनी येयल्लो, मिटींग जावनाशिल्ली 2.5 महिने, तो एजेंडा प्लेस करपाचो हेजेर मिटिंगेचेर. आनी तो बॉडीन येवन पंचायतीन ज्या दिसा मिटींग आसा ते डिस्कस करपाचें. ते भशेन सेक्रेटरी आमचो योगेश फातर्पेकर म्हणून बरो सेक्रेटरी येयल्लो आसा. तेणें सगळे लोकांचे जे कितें प्रपोजल आशिल्ले ते मिटिंगेन प्लेस केले. आनी आमकां सगळ्यांक ताणें नोटीस धाडली की मिटींग 22 तारखेर काल मिटींग जाली. आनी आमी शक्यतो सगळ्यांचेर हांगा पास केल्ले आसा. जेंकां जे एलिजिबल आसा ते पास केल्ले आसा. पळय कितें जालें, हो एक हांगा डेव्हलपर आनंद अपटाउन, तेणें आपले PDAंतल्यान लायसन्स हाडलें आनीक पंचायतीन दिलें.
आता डेव्हलपर म्हणटरी बारीक बारीक प्लॉट ते व्हडले न्हू ते आनी चडशे गोंयच्या लोकांनी घेतलेले आसा. ते करता आसतना ते करता आसतना तांकां पयलीं सांगलें की तुमी सब डिविजन हाडाक. सब डिविजन करता आसतना तांकां सांगलें प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी हाडाक. सो ते डेव्हलपरान डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडल्यान हाडलें की बाबा एका सब डिविजनाक पंचायतीची प्रोविजन आनी फायनल लागना. सो तांकां क्लियर कट हें दिलें आनी तें पीडीएकय दिलें. सो पीडीएन तें तांकां जालें तुमकां ती गरज ना कित्याक इट कम्स अंडर लँड डेव्हलपमेंट कोडान येता 2008-2010. आनीक तेजे नंतर कितें जालें डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले आशिल्लो आनीक सेक्रेटरी ग्रामसेवक आशिल्लो ऑरवील वालीस. सो तेंच्यांनी ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलें हे प्लॉट करपा खातीर सब डिविजना खातीर कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलें आनी ताणें एक पोर्टल एंट्रन्स हें दिसता तें मुखार ताका तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन दिलें. तेजे नंतर ताका ऑक्युपन्सी दिली आनी लोकांनी तमाम सगळ्या गोंयकारांनी चडशे प्लॉट घेतले हांगा. आनी जेन्ना शामल लाडू गांव आसा ते पळय आतां आमी ताका ते पंचायतीन एक्चुली हांगा एक सेरेमनी केली आमी की बाबा हांगा ताका एक टायम असो आशिल्लो की हांगाच ह्या बिल्डरान तांकां भायर दवरलेले गिरीश पिल्ले, डेरिक वालीस आनीक ऑरवील वालीस जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येयल्ले इलिगली तांकां भायर दवरले. म्हणजे ह्या जाग्यारच लोकांक कळपा खातीर बाबा ते अशें कशें सतयता लोकांक ते ताका लागून आमी हांगाच ताका तेणें एक्चुली पंचायतीन घेतली ती. थंय येवन ताणें सगळे सुपस्कार पूर्ण करून ताका सगळे पेपर लावन ड्यू रिजोल्युशन घेवन आनी ड्यू फ्यूज भरून ताणें ते पंचायतीन घेतलेले आसा. सो आज हे लोकांक कळपा खातीर की हे गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस अलॉंग विथ ते ग्रामसेवक लोकांक कशें सतयता ते हें करपा खातीर हे आज हांगा आमी घेतलेले आसा. सो ताका हें दिलेंच. म्हणजे जेन्ना लोकांनी प्लॉट घेतले आनी तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसना अप्लाय केलें आतां हेणें बाय 2024 4 डिसेंबर 2024 कन्स्ट्रक्शन लायसनाक अप्लाय केलें पंचायतीन. तेणें पीडीएतल्यान लायसन घेतलेलें कितें आनी मागीर अकस्मात तेणी म्हणपाक तुमी हेका सांगपाक की तुमी बिल्डराक हो गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस तेदे टायमार जेन्ना डेव्हलपराक लायसन दिता तेन्ना डेप्युटी सरपंच म्हळ्यार एक्टींग सरपंच आशिल्लो गिरीश पिल्ले आनी मागीर हेंका जेन्ना हेंचो टर्म येयलो कोणें प्लॉट ओनराचो तेन्ना डेप्युटी सरपंच एक्टींग सरपंच आशिल्लो डेरिक वालीस. हे दोगूय बरोबर रावन ते सगळे पंचायत लुटपाचे कशें लुटपाचें तें हांव सांगता. पंचायतान लोकांक लुटपाचें कामां केल्लीं आसा म्हणून तांकां आयज नो कॉन्फिडन्स मारून सकयल उडयल्ले आसा. आनी न्यू पॅनल आज न्यू पॅनल येवन काल आमची मिटींग जाली आनीक सगळे सुपस्कार पूर्ण करून आमी तांकां आज पयलें लायसन आमचे गोंयकाराक गरीब लोकांक आमचे शामल लाडू गांवसाक दिल्लें आसा. बांदू तेका घर म्हणून. आनी सांगपाक सोदतां की जेन्ना हांकां पळय कन्स्ट्रक्शन लायसन येयलें तेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसना परत ताका प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी घेवन येवपा लायली. परत ते डेप्युटी आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायताक गेले परत ते पीडीएन गेले लॉ डिपार्टमेंटान गेले आनी तांकां सांगलें तेंचे कडल्यान हाडलें की बाबा हे आमकां कांय गजाल लागना आनी पंचायतीक तेणी सबमीट केले. तरी आसतना ताका फाटले 14-15 म्हयने हॅरेसमेंट केले. ह्या डेव्हलपरान मोविन गोदिनो पंचायत मिनिस्टराकय बरयलें बाबा तुजी पंचायत आसा हे अशें अशें करता गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वालीस अशें सतयतात आनी तूं हेंचेर एक्शन घे. सो तो एक्शन घेवना म्हणून मागीर ताणें विजिलन्सान केस केली ह्या डेव्हलपरान हे सतयता म्हणून लोकांक डेव्हलपराक आनी प्लस ह्या लोकांकय सतयता म्हणून. सो डेव्हलपर आपूण गेलो आनी तेणें हो पळय ऑरवील वालीस आशिल्लो ग्रामसेवक म्हणल्यार सेक्रेटरी तेजेर केस केली आनी तो सस्पेंडय जालो. हे प्रोजेक्टाक लागून सस्पेंड जालो ऑरवील वालीस. सस्पेंड आसा तो अजुनूय. सो म्हणटरीत तें आतां कितें जालां हेणी कितलेय लोकांक सतयलें कितें सतयलें सांगता मोविन गोदिनो कितें सांगता की 8 दिसांनी मिटींग काडात विकान 1 आनी म्हयन्यान 4 पूण हे 8 म्हयन्यांनी 4 मिटींग काडटाले म्हयन्याला आयकनाशिल्ले. ते म्हणटा 15 दिसांनी लोकांक लायसन दियात 15 दिसांनी लोकांक लायसन दिया. हे 15 म्हयने सुद्दां दिनाशिल्ले. ह्यात कितें मोविनान तेजेर ना कितें जाता मोविनाकय कळपा जाय तूं मिनिस्टर तूं गोंयचो मिनिस्टर आनी ही पंचायत तुज्या अंडर येता आनी हे तुका सपोर्ट करताले हेंकां मातशें कित्याक तुजें नांव पिड्यार जाता. हांव परत सांगता आमकां मोविनाचेर कांय ना आमकां पंचायत मिनिस्टराचेर कांय ना पूण हे गिरीश पिल्ले सारके डेरिक वालीसा सारके तेजें नांव पिड्यार करतात. 15 म्हयन्यांनी तूं जेन्ना 15 दिसांनी एक लायसन दी म्हणटा
आनी 15 महिने दिना मागीर तेंचेर एक्शन जावपा जाय. मोविन गुदिनो कितें सांगता की मोविन गुदिनो डायरेक्टर कितें सांगता, मेमोरंडम काडटा. आतां पंचायत जेन्ना उडयली मार्च 30 तारखेर मेमोरंडम कोणा सेक्रेटरी काडटा, 1 काडटा, 2 काडटा आनी 15 दिसाच्या प्रोविजनान विदीन 3 days तूं लायसन दी म्हणटा. आतां तो सुद्दां आमकां एक मुद्दो मेळ्ळो दिवपाक. तेंचे कडेन सगळें लायसन आसा दिवपाक, लायसन सगळें आसा म्हणून आमी दिवपाक कितें जालां. आतां आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलां, जे पळय 15 दीस डिमींग प्रोविजनाचे कोणा वचपाक जायना सगळ्यांक नोटीस धाडलां की बाबा ही पंचायत अशी अशी जाल्ली, प्रॉब्लम आशिल्ले पंचायतीन, नो कॉन्फिडन्स मारलेले, हांगा ऑडिट जावनाशिल्ले, हांगा ग्रामसभा जावनाशिल्ली, हांगा मिटींग जायनाशिल्ले, म्हणून तुमी मातशें रावात, जशी ही पंचायत परत रिकॉन्स्टिट्यूट जाली आमी तुमकां लायसन दितले म्हणून. सी अशें म्हणणें की एक अनटुवर्ड इन्सिडेंट जाता एक खंयचो तरी, तूं यू कॅनॉट ब्लेम फॉर एंटायर 3.5 वर्सां तेंच्यांनी कांयच करूं, तेंच्यांनी केलां आसतलें, बरें काम केलां, एक खंयचो तरी इन्सिडेंट जाला आसलो आनी ताका लागून हांव म्हणजे माफी मागता म्हाजे तर्फे तांकां डिले जाले म्हणून. श्यामल गवस लाडू तेंचे घर डिले जालें, म्हाकाय वायट दिसता. हांव म्हाजे तर्फे तेंची माफी मागता. हेजे फुडें अशें जावपा जायना पंचायतीन म्हणून आमी दक्षता घेवया. हांव संतोष देसाय, पंच ऑफ वॉर्ड नंबर 1. सी आमकां लोक सगळे निवडून कित्याक दिता की लोकांची कामां जावपा जाय आनी ती बेगीनच्या बेगीन जावपा जाय. सो सगळे पंच मेळून आपआपल्या वॉर्डान कामां करीत आसले आनीक जो आमी लिडर निवडून दिता तो लिडर व्हडली डिसिजनां घेता की व्हडले प्रोजेक्टाक लायसन दिवपाचें ना दिवपाचें हे डिसिजन घेता. लास्ट 3.5 वर्सां गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वाज डेप्युटी सरपंच आसले, तेंच्यांनी कामां केली ना, भरपूर कामां केली. आनी आतां न्यू जे पॅनल येयलां ते तुळशीदास नायक, पावलीन हे सरपंच आहा यांचे पॅनल आहा. सो आमकां जाय की ती आतां कशी घडोवन हाडटली, कामां कशी घडोवन हाडटली फास्ट. सगळ्यान कित्याक ताका एकूच वर्स उरलां आनी कशें फास्ट ती कामां करतली हेंवूय आमकां पळोवपाक जाय. सो आमी तेंकांय तेंको दिला बाबा तुमी कामां करात. आमकां बेजिकली कितें जाय, लोकांची कामां जाल्ली जाय. सो आमी तेंच्याय फाटल्यान आहा की तेंकां 1 वर्स दिलां, तेंच्यांनी कामां करून घेवची फटाफट. ह्या खातीर आमचो तेंको तेंकां हा सद्या आहा. आनी दुसरी एक श्यामल लाडू तेजें कितें जालें तर तेंच्यांनी जेन्ना एप्लाय केल्लें ते आमी हांवें गिरीशाक सांगलें, डेरिकाकूय सांगलें बाबा तेंचे गोंयकार ती तेंचें तें लायसन क्लियर करपाक. सो पण तेंचे सम टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून ते म्हणल्यार आमी क्लियर करूं शकना. मे बी आमकांय तितकें टॅक्निकल खबर ना. सो त्या टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून तेंच्यांनी ते क्लियर करना अशें ते म्हणटा. सो एनीवे म्हाका आयज आपयलो तुळशीसान की एक बरें आमी काम करता की फर्स्ट लायसन श्यामल लाडूक आमी गवस लाडूक दिता, त्या खातीर तूंय यो आनी तूंय तेंकां दितना तूं सहभागी रह. ह्या खातीर म्हाका आपयलो. सो हांव हांगसर ह्या खातीर येयलां की एक बरो दीस हो, एक लायसन कोणाक जे मेळना ताका आयज आमी दिलें. म्हणजे पंचायत बरें काम करीत आसता आनी हेजे फुडेंय करतली. अशी लोकांची कामां आडून उरपाना, कित्याक टॅक्निकल कितें आसलें तें आमी बेगीन सॉल्व करून ती कामां करता. टॅक्निकल कितें तरी प्रॉब्लम आसा अशें ह्या खातीर म्हाका तरी सांगलां की टॅक्निकल आहा म्हणून तें उरलें अशें. तुमकां मातशी तरी खबर आसतली जेन्ना एक घर बांदता जाल्यार लायसन्स कशें आहा तें. सो हें टॅक्निकल म्हणटा तुमी 15 महिने धरप एक लायसन्स. न्हय पण आतां लायसन्स जेन्ना तेंच्यांनी अप्लाय केलें बिल्डर जेन्ना एका कोर्ट हितून वयता न्हू ते बिल्डर टॅक्निकल प्रॉब्लम आसले म्हणून ते कोणी म्हणटा बिल्डर सारको आसना, हिंगा बिल्डर वयता म्हणटा सो बिल्डराचे कांयच प्रॉब्लम नासले. तूं मान्य आहा तुका? म्हाका मान्य आसा बिल्डराचे कांय व्हडलेशे प्रॉब्लम सो नासले. हेतून प्रॉब्लेम कोणे केले तो? प्रॉब्लेम आतां पळय हांव तुमकां डिटेल कशें सांगू शकना. बिल्डिंगान आसून तूं तुकाच खबर ना साहेबा. थोडी गोश्टी की आमकांय कळनासल्यो कितें. मान्य आहा आमी तुका वचून सांगलें. पंचायतीन कंटिन्युअसली बसनासले. जे लोकांचे बरे कितें प्रोग्राम्स आहा, बरे कामां करपाचे त्या टायमार वयताले ती कामां करून आपटून येताली की आमकांय आमची कामां आसता. सो पंचायतीन कंटिन्युअसली बसूंक शकनासले आमी. सो बेजिकली सेक्रेटरी डिसिजन घेतालो, सरपंच डेप्युटी सरपंच डेरिक वाज हे डिसिजन घेताले. सो हे क्लियर करताले. तुळशीदासान आतां जितलें उलयलां तेजें नांव घेवन हेणेन अशें केलें तेणें तशें केलें तितून तूं भागी आहली. सी आमी लोकांची कामां आनी बेगीनचे बेगीन कामां करपाक आमी सदींच सपोर्ट करता. आमी फाटल्यान ओडना कोणाक, आमी कामां बंद करना, कोणाचीच कामां बंद करना. आमकां जाय लोकांची बेगीन कामां जावन तेंच्यांनी फटाफट घरां बांदून ते आमचे गोंयकार. आनी ह्या हे जे आपताना म्हाका आतां कळना की 95% गोवन आहा आनी आमी गोंयकाराक सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक आज अशें जालां की
जे प्लॉट्स आहा ते एक्झॉबरंट रेट्स जाला, एक करोड बी रेट्स जाला, ते गोंयकारांक पॉसिबल ना. हे अपटावन आनंद बोसान हे कमी रेटान आनी तांकां बरी फॅसिलिटी दिल्या. सो बिल्डरान कितें केल्लें तें सारकें केल्लें. अशें म्हाका तेणें कमीत रेटान गोंयकारांकूच लागून हांवें प्लॉट्स विकल्या. ही सगळ्यांत व्हडली गजाल आनी बरी गजाल न्हू. सो ते गोंयकारांक ते फुडें हाडपाक सोदतात. सो दॅट इज अ गुड थिंग. सो आतां तुमी तुळशीदासा बराबरूच रावतले मरे तुळशी आता 3.5 वर्सां गिरीश पिल्ले आनी तेंचे टिमीन काडल्या. आतां ह्या फाटी तुळशीदासा मेळा आनी तुळशीदासा 4-5 दीस हांव पळयता, तो सगळ्यांक घेवन डिस्कशन करून सगळे डिसिजन घेता. ही बरी गोश्ट गांवांक लागून तो बरें करतलो हिवूय म्हाका दिसता अशें. आनी आमी तेच्या फाटल्यान 1 वर्स रावन पळयतले तो कसो काम करतलो आनी तेजे फुडें मागीर आमी ताका फूल सपोर्ट दितले. तर काम जर बरें सगळ्यांनी कितें आहा, काम जो लोकांची कामां करता, लोकांक लागून वावरता, तेच्या फाटल्यान आमी रावपाकूच जाय. कित्याक आमकांय लोकांनीच अल्टिमेटली निवडून हाडला. सो आमकां जाय की जी कामां लोक करता तेच्या फाटल्यान रावपाचें. VDC member, ex-Punch, Ward number 9, the present member of Village Biodiversity Committee also. ते एजेंडा जे असता मिटिंगेचे तितून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स असता, ऑक्युपन्सी असता, ट्रेड लायसन्स असता, एनी अदर एजेंडाज असता, लोकांचे बारीक बारीक हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर्स असता आणि गांवच्या लोकांचे बारीक बारीक नेबर्साचे इश्यूज असता. कोणाचे कंपाऊंड हांगा येयले ते येयले बारीक बारीक असतात, सगळे मिटिंगेन असता. ते मिटिंगेन आता 2-2.5 महिन्यान 3 महिन्यान ते काय जावनातले उपरांत कितें जालें, लोकांचे जे सिंगल बेडरूम फ्लॅट बी घेतला पळय त्यांचे हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर थांबले. तेजे उपरांत त्यांचे हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर जाले उपरांत तांकां चेंज ऑफ नेम इलेक्ट्रिसिटीचेर जाता. ते सगळे सबसिक्वंट जे प्रोसिजर आसा पळय सगळे तांकां पाड पडले आनी सगळ्यांचे कामां जावना. तेज्यान सगळो मेन इश्यू कितें आशिल्लो पंचायतीचो, गार्बेज इश्यू आशिल्लो. 2020-21 MRF प्लांट 100 मिटर दूर आसा पळय थंय दिसता पळय तुमकां, ते प्लांट जाल्ले जेन्ना MRF मटेरियल रिकवर फेसिलिटी जेन्ना कन्स्ट्रक्ट जाल्ले तेजे उपरांत म्हाका दिसता 6 म्हयने जाय सगळे प्लेसीन हाडपा खातीर. ही टेंडरींग बी सगळें जावपा जाय आशिल्लें. आयजून आतां 7 वर्सां जाला, 4 इयर्स आनी लास्ट 6 इयर्स जाला ते मटेरियल रिकवर फेसिलिटीचे गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टाची ई टेंडरींग जावना. आनी ई टेंडरींग करपाक म्हाका दिसना व्हडले काय न्यूजान घालपाचें आनी सगळे प्रोसिजर फॉलो करून ई टेंडरींग केलें जाल्यार मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी आसा जाल्यार कोणूय येतले करपाक न्ही गार्बेज कलेक्शन आनी सेग्रिगेशन करपाक आनी सगळे कंप्लायन्स करपा खातीर. ते कंप्लायन्स केल्यार गांवाक बरें जायना, गांवाचे बरें उद्धार जाताले आनी गांव नीट एंड क्लीन जाताले आनी सांकवाळ्याचें नांव गांवाचें नांव वयर येतालें. ते सगळें जावना. आनी उरलेले हेर जे काम आहा बारीक सिंगल हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर बी ताका 2-2, 2.5, 3-3 महिने रावपाक लागले. इट इज पॅथेटीक. This is not a way a government or a local panchayat body should function. So it has been a troublesome for सगळ्यांक खातीर overall. ओके. हांव गोविंद लामाणी, पयलीं 2 वर्सां हांव हे वार्डाचो मेंबर. आतां म्हाजी मिसीस आहा. आयज हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार शामल लाडूचो आतां 15 म्हयने जाले इश्यू चालू आसलो हे प्लॉटाक लागून. सो आमकां बी बरें दिसना जालें की कोण लोन काडून हे काडून प्रॉपर्टीज घेता, इतले डिले कित्याक जाता काय म्हणून. तेन्ना म्हाजी बायल सरपंच जाली. लास्ट मिटींग आमची देवची पयली तेन्ना तेजी एप्लिकेशन आयली की कित्याक दिना काय म्हणून. तेन्ना आमी डिस्कस केले सेक्रेटरी वांगडा. हेजे पयलीं बी डिस्कस केल्ले हांवें सेक्रेटरी वांगडा आनी डेप्युटी सरपंच आनी गिरीश आमचो आसलो तेन्ना तेंच्या वांगडा डिस्कस केलें. तेंच्यांनी कितें म्हणून सांगलें की कोर्टान आसा केस, आमी दिवपाक शकना म्हणून. आनी लास्टाक जेन्ना म्हाजी मिसेस सरपंच आसलेले तेन्ना बी आमी सेम हेका सेक्रेटरी रिक्वेस्ट केलें की कशें सॉर्ट आउट करा प्रॉब्लम आसा तो. कित्याक लोक म्हाजे वार्डाचे 2 जाणांनी फायल घातलेले, ते म्हाजे घरा कडेन येताले केन्ना जातलें आमी लोन काडून जागो घेतलेलो आसा. सो आमकां ती चड लॉस जाता म्हणून. तेन्ना हांवें परत सेक्रेटरी सांगलें कशें भाशेन सॉर्ट आउट सॉल्व कर म्हणून प्रॉब्लम आसा ते. मागीर कितें सांगलें तेन्ना हो जावपाक शकना, कोर्टान आसा म्हणून तेणें आपल्याक हें केलो. जाल्यार तूं रिप्लाय कितें ती तेणें बरयल्लें दिसता लास्ट मिटिंगेक, कोर्टान आसा आमी दिवपाक शकना म्हणून. सो आयज हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार आतां ताका लायसन्स दिलें फायनली पंचायतीन. आतां न्यू बॉडी येयला ती, तेंच्यांनी कितें प्लॅन करून खंयचे बेजिसाचेर टेक्निकली विचारून हिंगा थिंगा टेक्निकली विचारून बी दिलां आसतलें तें कितें आसा बरें काय वायट म्हणून तेतून. सो आयज हिंगा येवपाचें बरेंच गजाल कितें म्हणल्यार आतां म्हाजी बायल 3 फावटी विजिलन्सान वचून आयली. ती सारकें डिप्रेशनान गेला अशें कितें केलां काय म्हणून टेन्शनान आहा. आयज ती आमकां आपयलो शामल लाडून आपूण ती पेटिशन रिटर्न घेता म्हणून. तेका लागून म्हाकाय बरें दिसलें आनी तेकाय आज खुशीचो दीस आनी आमकांय खुशीचो दीस असोच. विजिलन्सान परत वचून टेन्शन जावचे पेक्षा एकदां प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले जाय म्हणून. आनी तशेंच संतोष सरान म्हणलें की इतले म्हयने ताका डिले जाले म्हणून हे केलें. हांवूय मनांतल्यान ताका सॉरी म्हणटा. जाल्यार ताका जर दुख्ख जालें जाल्यार पंचायत त्रास करतले आनी तुमी सॉरी म्हणटाले मरे बाबा. सॉरी म्हणल्यार ताका त्रास जालो म्हणून. आतां ती येयला तेजे तोंड आतां म्हणल्यार नांव आयकतालें तेजें. आतां तेज्या फुड्यान पयलें आमी ताका
ती त्याची भुरगे धाकटे भुरगे घेऊन येयला त्याची त्यांनी सांगले आपल्याक आमकां की माझ्या भुरग्याचे फर्स्ट बर्थडे करूंक जाय आसलेलें आपल्याक आणि अशें त्याचे खूप स्टोरी म्हळ्यार आमी केन्ना तोंडान पळोवन आसलेलें ताका फेस टू फेस ती येताली मागीर पंचायतीन सगळे आता एक सांग तुम्ही खंयच्या पॅनलाक आहात ह्या सायडीच्यान रुलिंगान ऑपोजिशन आमी बरें करता तेंच्या वांगडा आसा सदां बरें खूब सगळ्यात करा पयले बरें करताले न्हू बरें जातालें आतां तशें संत सरान सांगलें की इतलें बरें केलें आनी एक एका लागून आतां पळय आनी स्टार्टूच चाललें जावंक ना मरे खंयचें बरें करताले ते पयलें एक आतां एक करता थिंगा आतां मरे बरें इतलें बरें रोखडेंच एक प्रॉब्लेम सॉल्व जालो ना आतां सो सगळें बरें जालें. ते जाता ते भाशेन ते बरें चिंतून करतले सगळ्यांचे तुका काय दिसता तो करतलो म्हणून बरें पळय कशें आसता जें पळय कितें बरें चल्लां तें सगळें इलेक्ट जाल्यार बरें करपा खातीर लोकांनी तांकां बरें करपाक हाडलां आतां हेंची दोगांची मेंटेलिटी जर तशी आहा ती आनी तेंच्या बरोबर बाकीचे कित्याक रावतले ते आमचे आतां फुडलें एक वर्स उरलें ते बरें काम करपा लागून सो सारकें सांग आमकां ते तुज्या ग्रुपान येयल्या ऑफकोर्स तो दिसता म्हणल्यार येयल्याच न्हू दिसता दिसता न्हू सगळ्या ते तुम्ही बेश्टे कितले जाण म्हणा जाले आतां हा? आतां तुमी कितले जाण तेंकांच विचारपाचें ते कशें आसा ते तुमी तेंचे कडल्यान घेया कितें आमी आसा तशें आसा